मोगाचेनो तुमकां सोमेस्तांक माया मोगाचो प्रणाम. AQUA शेफ प्रेजेंट्स ऑनलायन कुकिंग कॉन्टेस्ट ह्या रिजल्ट प्रोग्रामाक हांव तुमकां स्वागत करता. AQUA शेफ यूट्यूब चॅनल चलोवन आसच्या मिस्टर स्टेवन फर्नांडिसाक हांव अभिनंदन पाठयतां. AQUA शेफ हो उत्तर कन्नडाचो युवा प्रतिभे जावन आसा. येदोळूच आपल्या चॅनला मुखांतर ताणें जायते विविध आणि विशेष तराचे आणि स्वादिष्ट तराचे डिशेस तयार करून आमच्या मुखार सादर केलेले आसात आणि मुख्या दिसांनी विशेष आणि स्वादिष्ट तराचे डिशेस करून तो आमच्या मुखार प्रदर्शित करूंक आशेताना आमचो तो सहकार आशेवन आसा. जरी तर आमी येदोळ पर्यंत ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब जावंक ना तर आतांच आमी ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब जावया आणि हाका आमी प्रोत्साह दिवया. मोगाचेनो संवसाराची परिस्थिती पळयतना आणि चिंतना भोव गंभीरायेची जावंक पावला. मनशाची चिंतना बेजारायेची जावंक पावला. हाका कारण कोविड-19. मनशाची चिंतना आणि बेजाराय थोड्या वेळाक कोणी पयस करच्या इराद्यान आमकां घरांत बसले कडेनच जायते ऑनलायन कॉन्टेस्ट पळोवंक मेळटा. देवान दिली देणी सोबयता आमची जिणी. आमकां हर एकल्याक एक एक तराची देणी देवान फावो केलेली आसा. थोड्यांक सिंगींग करचें देणें, थोड्यांक डान्स करचें देणें आनी थोड्यांक कुकिंग करचें देणें. ह्या कुकिंग करच्या देण्याक विशेष महत्व दिवन AQUA शेफ आनी ऑनलायन कुकिंग कॉन्टेस्ट दवरलेलें आसा आनी हातूंत भाग घेतलेल्या समेस्तांक हांव अभिनंदन पाठयतां. आमच्या ह्या प्रोग्रामाचो मुखेल सोयरो सुक्रांत पिंटो मंकी हो आमच्या संगता आसतना ह्या प्रोग्रामा विशयांत आपली 2 उतरां आमच्या संगता उलयतलो. मोगाचो बाबण हांव सुक्रांत पिंटो. हांव 7 इयर आसून एब्रॉडांत 5 स्टार हॉटेल तशेंच क्रूज लायनींत वावर नासलो. ताचे नंतर हांव बारिनांत एज अ DCDP जावन वावर नासलो. आतां प्रेझेंटली हांव सेंट एंटनी इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड कॅटरिंग टेक्नॉलॉजी मंकी मायंडकटांत चलोवन आसा. म्हाका AQUA शेफ ऑर्गनायझरान इन्वायट केल्लें आसा 2 उतरां कुकिंगा विशयांत उलोवंक. वॉट इज कुकिंग? कुकिंग म्हळ्यार एक कले म्हणजे आर्ट जावन आसा. फॉर एग्जांपल पेंटिंग, ड्रॉइंग, सिंगिंग कशें एक कले जावन आसा तशें कुकिंग बी एक कले जावन आसा. तशेंच प्लेटिंग बी एक कले आर्ट जावन आसा. थोडे लोक घरांत तशें भायर बी रांदतात पूण तांकां सारकें प्लेटिंगा विशयांत प्रेझेंटेशना विशयांत सारकी समजणी उरना. तर पुणी तुम्ही तुमचे प्लेटिंग प्रेझेंटेशन बरे तरान केल्ले आसा. तुमचे डिश रेसिपी युनिक आसात. तशेंच तुम्ही बेस्ट दिल्ले आसा. तशेंच तुम्ही मुखार बी जाता तितलें बरे तरान दिवंक प्रयत्न करचे. बेस्ट ऑफ लक. हांव देव बरें करूं म्हणटा AQUA शेफ ऑर्गनायझराक म्हाका 2 उतरां उलोवंक अवकाश करून दिल्ले. थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा मिस्टर सुक्रांत पिंटो. आमच्या ह्या ऑनलायन कॉन्टेस्टाचे नियम ह्या परी आसात. आता आमी राखून आसची वेलगडी लागीं पावली. पयलो प्रायज हायेस्ट सबस्क्रायब, व्ह्यूज आनी लायक्स. दुसरो प्रायज सेकंड हायेस्ट सबस्क्रायबर, व्ह्यूज आनी लायक्स. तर हे रिजल्ट आमच्या मुखार. First highest likes 1531, subscribers 488, views 6408. Second highest likes 1107, subscribers 260, views 5600. आमच्या ह्या कॉम्पिटिशनाचे स्पेशल प्राइज बेस्ट प्लेटिंग हे रिजल्ट आमकां फावो केला शेफ मणी फ्रॉम हिल्टन बेंगळुरू. शेफ मणीक आमी AQUA शेफ हाचे नांवी देव बरें करूं म्हणटा. तर बेस्ट प्लेटिंग हाचो प्राइज आमी आतां अनाउन्स करतल्या.
आमचे कुकिंग कंटेस्टांत पार्टिसिपेट केल्ल्या 26 पार्टिसिपेटांत आमचे शेफान 2 पार्टिसिपेटांक बेस्ट प्लेटिंग म्हूण विंचून काडलेले आसा. पयलो जावन आसा चिकन फ्लोरंटाईन इटालियन डिश, तशेंच दुसरो जावन आसा प्रॉन्स टिक्का फ्राय. थँक यू ऑल फॉर पार्टिसिपेटिंग. कॉम्पिटिशनाच्या विनर्सांक हांव सबासकी पाठयतां आनी हातूंत भाग घेतलेल्या समेस्तांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू.